तुमची शाळा ही मोडल्यार कितले 6-7 महिने जाले अजून काम सुरू करू ना ना अजून कांयच करूना न्ही तेंच्यांनी ते पळय हेच घेयना कांय फुडाकारच घेयना कोण गव्हर्मेंट पुढाकार घेना फुडाकारच घेयना न्ही आतां घेतले जाल्यार 8 म्हयने कितें तरी करतले असले न्ही ते सो अशें आयकलां की टेंडरूय जावना म्हणून अजून पूण टेंडर जायनासतना हात कित्याक घातलो तेंच्यांनी शाळे आमची मोडपाक कित्याक घातली मोडपाची न्ही शाळा सो तुमकां शाळा जाय बेगीन आमकां शाळा जाय आमची शाळा आमकां जाय न्ही 8 महिने जाले आतां भुरग्यांक ते कोणी भाड्यान रूम दिला तेणी रुमा थंय वयर सुकयला सोपन चडपाक 35-40 मार सोपना चडटा म्हणल्यार ती जाम जाता सामकी करून दिता म्हणून सांगलेले पावस जाला 2 महिने जाले अजून करू ना आता 15 ऑगस्ट आसतलो आमगेलो तेन्ना खंय सेलिब्रेशन करपाचें आमच्यांनी सांगता फाल्यां फुडल्या म्हयन्याक करतली फुडल्या म्हयन्याक अजून कांयच चार्ज घालिना मोडून 6-7 महिने जाले अजून काम सुरू केलें ना कितें दिसता भुरग्यांक ते त्रास जायना ह्या तुमकां खातीर तांकां त्रास जाता ते सगळे पालकां पयलीं टेन्शन जाल्लें आसा तांकां भुरग्यांक आतां दुसरे कडेन शाळेंत शिकयतात न्ही थंय शाळा वयर स्टेप्स चडटात 300 तरी स्टेप्स आसात आनी ते पावसांत स्लिपर सारके म्हणजे उबे रावले म्हणजे मातसो चुकलो जाल्यार सारको सकयल पावता म्हणजे अशी हितून भुरग्यांक थंय त्रास काडचे पडटात आवय बापायक काळजी पडटा भुरगीं थंय बरी भशेन येतलो काय कितें घरा मागीर तशीच आमची बालवाडी जी पळय आसा न्ही ती आनी एक 900 मिटर सुमार पयस थंय देवळान शिकयतात म्हणून अशें करून भुरगीं पालकां पासून बरी पयस जी तर हांगा जर शाळा जाल्ली ती बेगीन जावची ह्या खातीर म्हणटा हांगा जाल्यार पालकांक आयज लीव घालून भुरग्यां व्हरून पावचें पडटा प्रॉब्लेम कितें इश्यू जाल्लो तुमचो केन्ना पर्यंत जातलो कितें 2 महिन्यान एक महिने भितर काम सुरू करपाचें 1 महिन्या भितर पूण टेंडर जाला 15 अजून टेंडर जावना पूण डेप्युटी कलेक्टरान आतां एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी जे PWD आसा तांकां नोटीस काडल्या की तुमी सांगनासतना ही डेमोलिश केल्या म्हणून शाळा सुरवाती गेल्या शाळा आशिल्ली पळय ती पसळपाक लागली हय पूण मोडटा आसतना ते म्हणटा आमकां आतां तेंच्यांनी कितें नोटीस काडल्या सो आतां इश्यू वाडटलो काय हांगा कितें तरी स्टॉप जातलो शिरोडा हांगसरल्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल डेमोलिश करून 6 महिने जाले पूण अजून पर्यंत ह्या स्कुलाचें बांदकाम सुरू केल्लें ना 2-3 वर्सां पासून हे जे स्कूल आशिल्ले तेजे छप्पर आनी जे भिंती आशिल्ल्यो त्यो कोसळपाच्या मार्गार आशिल्ल्यो आनी केन्नाय इन्सिडेंट जावपाची शक्यता आशिल्ली ताका लागून हे पेरंट्सांनी मागणी केल्ली की हांगा नवीन जे इमारत बांदची पूण अजून पर्यंत तेजें काम सुरू जाल्लें ना दुसरे वाटेन फोंडा तालुक्याचे जे डेप्युटी कलेक्टर कौशिक आमोणकर आसा तेणें कांय दिसां पयलीं ह्या शाळे लागीं भागाची पळोवणी केली आनी तेन्ना तेंच्या नदरेक दिसून येयलें की जो पोलिंग बूथ म्हणून ह्या शाळेचो वापर जातालो ती PWD आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटान कळयनासतनाच मोडलेली आसा ताका लागून जे डेप्युटी कलेक्टरान PWD आनी जे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या लेटर केलां की तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन हेजें इन्फॉर्मेशन बेगीन कळोवचें म्हणून सद्याक PWDच्या आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे जे हायर ऑफिसर आसा तेंच्यांनी कांय जाणांक मेमो काडलेलो आसा आनी ताका लागून सद्याक ADI आनी बाकीचे जे PWDचे इंजिनियर आसा तेंची सद्याक धांवपळ जाल्ली आसा गेल्या कांय दिसां पासून हांगा काम सुरू जाल्लें नाशिल्ल्या कारणान पेरंट्सांक खूब प्रॉब्लेम जाता त्याच बरोबर जी भुरगीं आसा ल्हान भुरगीं तांकांय खूब प्रॉब्लेम जाता सो हांगा सरकाराची जी डिपार्टमेंट आसा ती एकामेकाक कॉपरेट करिना अशें दिसून येता आनी हें स्कूल बेगीच्या बेगीन करचें अशी स्थानीक लोक मागणी करीत आसा बेगीन जी शाळा आसा ती उबारून ह्या भुरग्यांक एक बरी सुविधा दिवची अशी मागणी सद्या पेरंट्सांनी केल्ली आसा द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नीश च्यारी The voice for Coin.